तुम्ही मडगाव हितून काय आयल्या पुलीस स्टेशनार कसली केस आसा ती? एक विक्टीम आसा म्हणजे एक भुरगे कामाक खंय तरी वयताले फार्मासी आनी ताका थंय कोणे तरी मॉलेस्ट केलें पात्रांवूच अशें तेजें म्हणणें आसा. कितें आसा खबर आसा, काल म्हाका तेंच्यांनी फोन केलो पूण हांव नॉर्थाक बिजी आसल्या कारणान येवंक शकलें ना आनी कालच्यान ती हांगासर ट्राय करताली आनी आमचे सुरत साहेब आसा न्ही ते मातशे लिवेरूय गेल्ले PI मडगांवचे आनी ताका लागून ती FIR सायन मारपाक मातशें आज ते लिवेर गेल्ले आसतना मुद्दम ते आयले हांगासर आनी तेंच्यांनी त्या विक्टिमाच्या FIR सायन मारून दिली. कितें आसा भुरगींनी कितें आसा एक खंय तरी कामाक वयतले आपलें शिक्षण जालें 12वी पर्यंत जाल्यार खंयचे तरी दुकानार खंयचे तरी फार्मासीन खंयचे तरी कपड्याच्या दुकानार अशीं कामाक वयता जाल्यार त्या पात्रांवांनी जावं ते जाल्यार कामगारांनी अशें मॉलेस्ट बिलेस्ट तांकां करप न्ही, कायद्याचो उल्लंघन करता पळय. आनी तरी सुद्दां तेणी तेजो कॅमेरा आसा ते जेवपाक खंय बसलेले थंय तो कॅमेरा नासतलो, तो वयता सरळ आनी ताका हात लायता आनी तेज्या हेज्यो म्हणजे कुर्त्या भितर तो हात घालता आनी मॉलेस्ट करता ताका चिड्डयता तो आनी मागीर वयल्यान ताका कितें तरी बुरशें विचारता तो ते भियोन रोडोन आकांत केलो तेणें आवयक आपयली. मागीर तेंच्यांनी आमकांय बी सांगलें, हांवें सांगलें ताका हांव येता पूण आज हांव आतां इमर्जन्सी म्हाका आनी एक केस आसता कारणान हांव मातशें लेट पावलें पण PI आतां FIR ती केल्ली आसा, सायन मारलेली आसा. विक्टीम मातशें नरम जाला कित्याक ताका टेन्शन जालां. विक्टिमाचें म्हणणें आसा जावं तेजे फॅमिलीची पयलीं तेणें बुरशें उलयल्लें तेन्ना तेंच्यांनी येवन कंप्लेंट दिवंक नासलेली, आसूं म्हणून सोडलेलो. आतां दुसरे फावटी तो चस्टाक सरळ असो कुर्त्या भितर हात घालता आनी तो चिड्डयता म्हणजे फाल्यां तो थंयसर आडवे घालून ताका रेपूय करतलो. ही भिरांत आज ताका केलें फाल्यां आनी कोणाक करतलो. म्हणजे खंय तरी न्हू इतलो कायदो हे जालें आसतना सुद्दां हे अशे दादल्याक कितें करपाची येवजता म्हाका कांय कळना. कित्याक लागून त्या भुरग्याक अशें हात लायले ते आतां डिप्रेशनान वचूंक शकता. कित्याक ताका केन्ना कोणें हात लावंक ना कोणा कडेन तेजी फ्रेंडशीप ना कोण खंयच्या एस्टाचेर ना जाल्यार UPचेर हेचेर फेसबुकाचेर तशेंय तेजी कोणा वांगडा हें ना कांय ना म्हणटकूच ताका एक टेन्शन जालें भुरग्याक आनी ते कशेंच जिद्द करून ताका जायते जाणांनी समजयली. एक NGO म्हणून आपूण स्टार्ट मारपाक येयली बी काण ताका समजोवपाक की आसूं तुजें हें जातलें तें जाता पूण तेणी एकूच जिद्दवली वालोर दिवपाचो त्या भुरग्याक. कित्याक तेणें आपलें चिंतलें फुडें आनी कोणा चेडवांक अशें तो करीत. कित्याक आज जर ताका ढील सोडले तो फाल्यां आनी कितेंय करतलो. कित्याक अशें करून कोणाकूय कॉम्प्रोमायज केल्यार कोणूच असल्या लोकांच्या भुरग्यांक आंगाक हात लावन तुका कॉम्प्रोमायज वयल्यान तो एक्यूज आसा तो लग्न जाल्लो आसा भुरगीं आसा काल खंय ती सगळीं हांगा निर्लज्ज कशी न्हू तेज्या भुरग्यांक कोणें अशें केल्लें तेज्या बायलेक अशें कोणें केल्लें तो वगी रावत आसलेलो तिडक येता ती अशी. जेन्ना तुमी नाका जाली नालायकपण करता एक आंकवार चेक करता ते करता तुमी लग्न जाल्लेय तुमचें पाड पडलां हां तुमकां कांय येवजना म्हणजे बश्टे मुद्दम लोकांच्या भुरग्यांक त्रास करता. ते गरीब भुरगे म्हणून ताका तशें करपाक गेलो तो कित्याक लागून FIRूय करपाक जाय आनी ते एक्युजाचें नांव पेपरारूय येवपाक जाय. कित्याक एक्युजाचें नांव पेपरार येयल्याच्या न्हू हें सुद्राना हांकां लज जावपाक जाय. कित्याक ते पोराक हात लायलो ताणें कसल्या गरजेन हात लायलो आज तो हात लायतलो फाल्यां 376 रेप करून मोकळो जातालो म्हणजे ताका कोण ना म्हणून समजला कोण ना म्हणून सांगणार. आतां पुलीस कितें अरेस्ट करतले ताका पळय 141 धाडला खंय ताका 41 धाडला आनी काल तो येयल्लो खंय काल येयलो आनी ताका ते सांगता कितें कोण तरी आपूण मिडलमॅन जातात आनी कॉम्प्रोमायज करपाक म्हाका दिसता लज दिसता अशा लोकांचे असले लोकांची म्हाका लज दिसता जी कॉम्प्रोमायज करपाक सोदता. ही गजाल कॉम्प्रोमायज करपाची आहा तेज्या भुरग्याक जालेले ते कॉम्प्रोमायज करतले आसते म्हणजे कोण आतां कॉम्प्रोमायज करपी म्हाका तेजे पडून वचूंक ना. पॉलिटिशियन आसा राजकारणीच आसा म्हणून येता म्हाज्या म्हाका सांगा ते भुरगे आनी ते डिप्रेशन सामकें आवयक सांगता ना म्हाका रजिस्टर करून जाय आनी इतलो ताका कालच्यान हांगा दवरलें 24 hours ताका हांगासर हें करून दवरलें. आतां सुरज साहेब हांवें येता म्हणून सुरज साहेबाकूय कळ्ळें सुरज साहेब लिवेर आसलेलो पूण तो येयलो तेणें FIRचेर सायन मारली बरी गजाल. फुडें तेजेर चार्जशीटूय जावंक जाय आनी म्हाकाय बी जाय तुमी त्या प्रमाणे विचारला त्या प्रमाणे एक्यूज अरेस्ट जावपाक जाय कळपाक जाय ताका लोकांची भुरगीं अशीच आसतना गोंयचे भुरगे मरे ते आं गोंयचे भुरगे ते त्या गोंयच्या भुरग्याक तूं हांगा घातला वयता तुमी देख दिता ही लोकांक तुमी ही देख दिता की अशें करात म्हणून आमच्या गोंयांत येवन मेल्या न्हू म्हणजे पाड पडला. हे आतां मडगांवचो मनीस मडगांवचोच मनीस फार्मास हांगासरलीच